सांत थॉमस आपोस्तलाच्या परबेच्या दिसाची सुरवात आमी करया. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमेन. पुनर्जिवंत जेसूक पळयतस थॉमासान म्हळें, म्हज्या सोम्या म्हज्या देवा. जुवांव 20:20-8. John chapter 20 verse 28. When Saint Thomas saw the risen Lord, he said, "My Lord and my God." As we welcome the Lord in this holy Eucharist, let us also exclaim the same words, "My Lord and my God." Mujha somya mujha deva, mujha somya mujha deva. तुमच्या कंदाराच्या बुकांत आसा कंदार A17 on page number 28. A17 पान नंबर 20:8. तें भाग आमचे बोपोय सक्रामेंतांत सोम्या जेसूच्या मुखामळ पळोवचें आनी ताका आमच्या काळजाच्या गुंडायेंत हांव बोप मारचें. म्हज्या सोम्या म्हज्या देवा, तुजो हांव मोग करता सोम्या, तुका हांव अर्गां दिता सोम्या, म्हजें जिवीत तुका समर्पण दिता सोम्या. सांत थॉमसा बरी तुजे सुवार्थेच्या उजवाडान जियोन ती सुवार्ता परगट करूंक हांव म्हाकाच तुका समर्पण दिता. उलोवया आमी सोम्या लागीं, उलोवया. आराधन हांव करता सोम्या, सरपडून वंदिता धनिया. आराधन हांव करता सोम्या, सरपडून वंदिता धनिया. आराधन हांव करता सरपडून वंदिता, म्हजो सोमी म्हूण मानून घेता. आराधन हांव करता सरपडून वंदिता, म्हजो सोमी म्हूण मानून घेता. दोनी हात वयर कान म्हणया. म्हज्या सोम्या म्हज्या देवा, म्हज्या सोम्या म्हज्या देवा, म्हज्या सोम्या म्हज्या देवा, म्हज्या सोम्या म्हज्या देवा. हालेलुया, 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 हालेलुया. केदें वर्तें भाग मोगाचें न्हू. आमच्या दोळ्यांनी सोम्या जेसूच्या मुखामळ पळोवंक आमी सकाना तरी त्या भोवपवी सक्रामेंतांत सोमी जेसू खरोच हाजार आसा. ताच्या देवपणांत आनी ताच्या मनशापणांत सांत थॉमासान तरी ताच्या काळजाचो अत्रेक व्हडल्यान ताणें उसारलो. म्हज्या सोम्याक हांवें पळोवंक जाय, म्हज्या सोम्याक हांवें आपणूंक जाय.
ताणें म्हज्या खातीर कुर्सार कितें सगळें ताणें सोंसलां. ताच्या हाताक खिळे मारल्यात, पांयांक खिळे मारल्यात. हांवें ते खिळ्यांचे घाय पळोवंक जाय. ताचें कडवळ ताणें उक्तें केलां. अकरे सोतेंभर रगत आनी उदक ताणें भरयलां म्हज्या खातीर. तर तें कडवळ हांवें आपणयचें. आनी सोमयान ताची आशा बागयली. पळय मोगाच्यान आमी सोमयाक उलो मारून जाल्यार आमची आशा तो बागयता. सांत तोमासाच्या काळसाच्या अत्रेक बागयलो देव तुज्या जिवितांत. तुज्या काळसाच्या अत्रेक, तुज्या आत्म्याच्या अत्रेक, तुज्या अंतस्कनाच्या अत्रेक, तुजी तान, तुजी भूक, तुजी आशा, तुजी स्वप्नां सगळीं तो थांबवंक आशेता. सोमी जेजू परतून आपल्या शिसांक दर्शन दिता आनी तोमासा आपयता. ये तोमासा ये, आपड म्हज्या खिळ्यांचे घाय. वय घाल तुजो हात म्हज्या कडवळांत आनी मुखार तूं बेविस्वासी जायनाका. सतमान तक्षण तोमासाक दैवीक अनुभव जालो, सर्गीचो अनुभव जालो. ताणें मारली बोब म्हज्या सोमया म्हज्या देवा. केदें वर्तें भाग तोमासाचें. जेजूक पटलोवन धरचें, जेजूक आपडचें, जेजूक उमो दिवचो आनी जेजून ताका पटलोवन धर. वय ताजेर आशिर्वाद घालचो. म्हज्या मोगाच्या भावा भयणी बोपय सक्रामेंता समोर तस्सो अनुभव म्हाका तुका आसा. तर त्या सोमयाक आमी उलो मारया. तुजी स्तुती गाता सोमया, तुका महिमा दिता सोमया. तुझी स्तुती गाता सोमया, तुका महिमा दिता धनिया. तुझी स्तुती गाता सोमया, तुका महिमा दिता धनिया. तुझी स्तुती गाता, तुका महिमा दिता. म्हजो सोमी मन मानून घेता. तुझी स्तुती गाता, तुका महिमा दिता. म्हजो सोमी म्हण मानून घेता. तमासा बरी उद्गारा. म्हज्या सोमया, म्हज्या देवा, म्हज्या सोमया, म्हज्या देवा. म्हज्या सोमया, म्हज्या देवा, म्हज्या सोमया, म्हज्या देवा. हालेलुया, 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 हालेलुया. चिरा ला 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 ला. मरा करा ला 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 ला. हालेलुया, हालेलुया. म्हज्या सोमया, म्हज्या देवा, म्हज्या सोमया, म्हज्या देवा, म्हज्या सोमया, म्हज्या देवा. कितें सगळें तुवें सोंसलाय. तुज्या माथ्यार थावन पांयां पर्यंत घाय आसात. रक्ताचे ते संकेत आसात. घायां वयर घाय आसात. कितले घाय तुवें सोंसल्याय, कितले कश्ट तुवें सोंसल्याय म्हज्या सोमया. म्हज्या खातीर अकरे सोतेंभर रगत सयत तुवें वारयलाय. तुज्या कुडींत एक संभव सयत रगत उरय नासतना म्हज्या खातीर तुजो जीवस दिल्ल्या म्हज्या सोमया. तुका हांव म्हजें जिवीत समर्पण दिता. म्हज्या सोमया, म्हज्या देवा, म्हज्या सोमया, म्हज्या देवा. आमच्या सोमया जेजू क्रिस्त ती अधिक मोगाचें नांव. आज भारताचो आपोस्तल सांत तोमास हाची दाबाजीक परब आमी आचरसून आसा. केदें वर्तें भाग आमचें सकाळीं बोपय सक्रामेंताच्या आराधना थंय ह्या दिसाची सुरवात आमी करची. सांत तोमास आमकां मोगासो. देखून आज एक महापरब आमी आचरसिता. म्हणजे सांत तोमासाक सोमया जेजून आपोस्तल जावन पयलें पार्थियाक म्हणजे पर्शिया ह्या आतांची इराण आसा त्या जाग्यार थंयसर पार्थियाच्या लोकांक तांणी सुवार्ता परगट केली. उपरांत पवित्र आत्म्या थंय सोमया जेजून ताका संदेश दिलो. वोस उदेंतीच्या त्या भारत देशाक म्हणजे मोगाच्या भावा भयणी म्हजे खातीर आनी तुजे खातीर आमच्या पुर्वजांनी भवार्थाचो उजवाड पळयचय म्हणून 52 इसवेंतच वय सुरविल्ल्या दिसांनीच ह्या नव्या देवाच्या त्या युगांत इन द इयर ऑफ आवर लॉर्ड जीसस क्रायस्ट आमी म्हणटा AD Anno Domini and the year of our Lord Jesus 52 52 इसवेंतच सांत तोमास
आमच्या केरळाच्या दर्यातडीर येवन पावलो आनी थंयसर केरळांत ताणें सुवार्ता परगट केली. 7 इगर्ज ताणें स्थापन केले. ही इस्टॅब्लिश 7 चर्चेस इन केरळा. आनी ताजे उपरांत थंयसर आसलो वय वेस्टर्न घाट्स वय पडलाचे ते गुडे उतरोन तेवशिलान तामिळनाडूक वचून थंयसर ताणें सुवार्ता परगट केली. आनी मायलापूर आतां आमी चेन्नय म्हणटा तामिळनाडून थंयसर ताणें भावार्था खातीर तसो जीव दिलो. ताका थंयसर मार्तीर मारलो. 11 सप्टेंबर रगत वारयता पर्यंत ताणें क्रिस्ताक साक्ष दिली. कित्याक ताणें पुनर्जीवन जेसूच्या कडवळाचो घाय ताणें पळयलो. 11 सप्टेंबर रगत सयत सोडिनासतना आमचे खातीर वारयल्ल्या त्या सडवणदाराचे अनुभव ताका जाल्लो देखून तोय एक मार्तीर मरता. तर मोगाच्यान ह्या वर्त्या परबेच्या दिसा हांव तुमकां समेस्तांक वर्ते शुभ आशय पाठयतां. तशेंच सांत थॉमसाचे विनवणेचे ताच्या मागण्याचो आधार तुमच्या जिवितांत मागता. स्वामी देव तुमकां भरपूर आशिर्वादां घालून दी. ह्या फेस्ता संदर्भी तुमकां विशेष दैवीक अनुभव जावं दी म्हणून मागता. ह्या फेस्ता संदर्भी मोगाच्यान आमकां कसलें आपोवणें मेळ्ळां म्हणून एफेस घरां बरलें पत्र आमकां सांगता. आवसवर 2 थंयसर नव्या वळींत आमकां वाचूंक मेळटा. मोगाच्यान तें आमी वाचया. थंयसर एफेशियन्स चॅप्टर 2 वर्स 19 दुसऱ्या वस्वरांत वळ 19. तशें आसता हेर जातीची तुमी ह्या फुडां फरकिनी परदेशीनी आतां तुमी देवाचे परजे सांगता. 6 नागरीक देवाच्या घराण्याचे सांदे. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. सांत थॉमस थंय आनी उपरांत सांत फ्रांसीस सावेरा ती आनी वर्त्या मिशनरी ती आमचें कितें आपोवणें तें तुमी म्हज्या उपरांत सांगा. आतां तुमी देवाच्या परजे सवें 6 नागरीक देवाच्या घराण्याचे सांदे. तर एक घडी भर मोगाच्यान दोळे धांपया. मोगाच्यान आमी सर्गीचो अनुभव आमी करया. थंय सरकार मोरी माय आसा, सांत भक्त आसात, आंज बडवे आसात. भोवपळी सक्रामेंताचें आराधन करतना हांगासरच ते हजर जाल्यात. आतां दोळे धांपून आमच्या आत्म्याचे दोळे उक्ते करून त्या आत्म्याच्या दोळ्यांच्या दिश्टीन मोगाच्यान मोरयेमाचें हाजरपण, सांत भक्तांचें हाजरपणाचें हाजरपण सांतीसीम त्रिंदादी समोर जेजू ह्या भोवपळी सक्रामेंतां हजर आसा. तर देव बाप आनी देव पवित्र आत्मय ताचे एकवटांत आसात. वय आमी ह्या भोवपळी सक्रामेंता समोर आसचें म्हळ्यार मोरयेमाय सांगता, सांत भक्त सांगता, आंज बडव्यां सांगता आमी देवाच्या घराण्याचे सांदे. देखून म्हज्या उपरांत व्हडा ताळ्यान तुमी सांगा. आमी देवाच्या परजे सवें 6 नागरीक देवाच्या घराण्याचो सांदे. हांव देवाच्या परजे सांगता. हांव 6 नागरीक देवाच्या घराण्याचो सांदो धर्मदूतांच्या आनी प्रवाद्यांच्या बुन्यादीचेर म्हाका बांदून हाडलां. जेजू क्रिस्तस ह्या बांदपाचो मुल्या पातर. समी जेजू क्रिस्तस ह्या बांदपाचो मुला पातर. म्हजें जिवीत समिया जेजू थंय बांदून हाडलां. अर्गां तुका जेजू, होगळाप तुका जेजू, जय जय तुका जेजू. तर मोगाच्यान व्हडा संतोश आनी आनंदान आमी घावया. म्हज्या जेजू, मोगाळ जेजू, जिणेन म्हज्या बेगीनच तूं ये. म्हाका तुज्या गोपांतली पळय मोगान तुज्या पटलून तूं धर. जशें थॉमसा तुवें पटलून धरलें ताजें जिवीतच बदललें. जेन्ना तुजो अनुभव जालो जेजू, त्या घडयेंत हांव तो बदललो. ताणें तो गांव इस्रायल गांव सोडलो, पार्थिया गेलो आनी आमच्या भारत देशाक आयलो. आनी थोडे म्हणटा तो चायनाक सयत गेलो. खळमीत नातलो वावर. कित्याक पवित्र आत्म्यान भरलो. पवित्र आत्म्याचो उजो ताच्या काळजा मनान पेटलो. कशें उजो वेगी वेगी विस्तारता की थॉमस धांवन धांवन सुवार्ता प्रकट करता. वय 72 इसवेंत इन 72 AD तो मार्तीर मारता. लगभग 20 वर्सां भारत देशांत तो वावरता सुवार्ते खातीर. समिया हांवें सुवार्ते खातीर जियोंक, तुज्या राज्या खातीर वावरूंक म्हाका त्या सांत थॉमसा थंय फावो कर म्हणून मागया. E36 पेज नंबर 128 आमच्या कांताराच्या बुकांत पान नंबर 120 आनी 8 128 E36. जेजू मोगाळ जेजू जिणयेन म्हज्या बेगीच तूं ये. म्हाका तुज्या गोपांतली पळय मोगान तुज्या
जिणयेन म्हज्या बेगीन तूं ये म्हाका तुज्या गोपांतली मोगान तुज्या ओडलून तूं सांग सोम्याक तुझे कश्ट आनी दुख पिडा आनी शिडा समस्या आनी तत्वां जशें तोमासान उसारलं ताज्या काळसाचे अत्रेक सोम्या म्हाका पळोवंक जाय. सोम्याक तूं सांग सोम्या म्हज्या जिवितांत ये म्हजी पिडा गुण कर म्हजे कश्ट हळू कर म्हजे तत्वार बरोवन ओमतोच्या मापान आशिर्वाद जावन बदली जे कितें तूं मागताय सोमी तुका तो खंडीत जावन फावो करतलो. कष्टा दुखा पिडे शिडे वाईटा सांभळून वळवळता हा रिते जिडे तुझे विणे तुस मोजे दाय सर्गी देणे मोजा जेजू मोगाळ जेजू जिणयेन मोजा बेगीन तूं ये म्हाका तुज्या गोपांतली मोगान तुज्या ओडलून तूं पळय सोम्या जेजू कितलेशे जाण वायट सवयांक वळख जावन आकला सोडतात बोब मारतात. सोम्या म्हज्या जिवितांत ये म्हजी वायट सवय सोडूंक करपा दी. ह्या काळोखांत म्हाका जियोंक नाका. ह्या पातकाच्या चिखलांत म्हाका रोमोन जियोंक नाका. म्हाका सुटका दी म्हूण मागता. सोम्या जेजू तसल्या सर आमच्या भावा भयणी पासून आमी मागता विशेष जावन बेबद्यापणाक लाभतल्या पासून त्या बेबद्यापणांतल्यान भायर येवंक तांकां आशा आसा पूण सोडिना ती वायट सवय. बिडी या सिगरेट या तंबाखू या ड्रग्स या राग या हगे झगडे जुजू द्वेष फारीकपणाची बगणा तो मोसोर हालसाय गर्व हंकार झगडे जुजू सोम्या ह्या वायटाच्या बंदपासांतले देवसराच्या सैतानाच्या त्या हातेराच्या त्या बंदड्यांतले देवसराच्या सैतानाच्या त्या ताब्यांतले त्याच्या अधिकाराच्या हातांतले भायर येवंक सोम्या तांकां करपा दी. हरी एकल्या पासून मागता ह्या दिसांनी आमच्या एका क्रिस्तांव भावान तरणाट्यान आपल्या आवयक जिवेंच होलपावन तिका लगाड काडल्या. त्या भावा तांकां कितलो राग आसूं पुरो कितलो द्वेश आसूं पुरो कितले खोटेपणाची नालिसायची बंदडी आसूं पुरो सोम्या ताचें मन परिवर्तन कर आनी तरी ताणें पातक रडोन जिणी बदलीशें कर. सोम्या मरण पावल्या ताच्या आवयक सासणाचो विशय फावो कर. तशेंच आनी एका स्त्रियेकी ताणें उजो दिवन हुलपावंक प्रयत्न केले. तिका घाय जाल्यान सोम्या तिका तूं बचाव कर. जायते जाण असल्या वायटांत बांदपासून आसा सोम्या तांच्या समेस्त सांगात मागता जैलांत आसल्या पासून बंदेंत आसल्या पासून वायट सवयतान भायर येवंक प्रयत्न करतात भायर येवंक असाध्य जाल्ल्या पासून वायट संबंधांत या रक्तमासाच्या वंदवण्याच्या त्या वडण्यान कसल्याच तराच्या वायट पळोवची ती वडणी या वायट करची ती वडणी या सर बांदपासूनले सोम्या तांकां निवार सोम्या जसे सांत तोमासाच्या काळजाच्या आशा तुवें भागयली सांत तोमासाच्या मदतीन सोम्या जे कितें ती आशेतात सुडका आनी सडवण आनी सासणीक जिबीत तुजें तें आमकां मेळटा सोम्या तें आमकां फावो कर. जिणयेंत आसा खंत बेजाराय खंत बेजाराय ना समाधान तुजे शिवाय दुका म्हजी पुसून तूं काड दुका म्हजी पुसून तूं काड म्हज्या सगळीं सदांच तूं राव
मुझे संगी सदा सुराव. दोन्ही हात वैर कर मागया. मोजा जेजू मोजा जेजू जिणयेंत मोजा बेगीन तुये म्हाका तुज्या गोपांतली पय मोजा तुज्या पोटलून वय मोगाळा जेजू सांत तोमासा तुवें पोटलून धरलें. कितलो संतोष ताका जालो आसतलो. स्वर्ग ताणें पळयलो आनी म्हळें म्हज्या सोम्या म्हज्या देवा. वय सोम्या जेजू कितले जाणां आत्रेकतात बऱ्या भलायकेक. कितलेशे दीस जावन ती दूख सोंसता. ती आर्थरायटीस तूं गांठी गांठी दुखता. कितले जाणांच्या दोंपरा गांठी जरोन गेल्या चलोंक जायना. रडता सोम्या म्हाका गूण कर बरें कर. कितले जाणां पांयांक खिळे जाल्या पांयां बांदाक खिळे जाल्या चलोंक जायना रडतात. कितले जाणां एकसुरी आसा सोम्या. काजर जायचें म्हण चिंतलें तांकां तांच्या जिवितांत काजर जावंक जावना. कुटुंबा खातीर भावां खातीर भयणां खातीर आवय बापाय खातीर त्याग सॅक्रिफायस कर. परगांवांत वचून काम कर. तें हांगासर काम कर जोण हाडलें. आज काजर जायना आसा कोणूच ना म्हण तांकां बघता. एकसुरी आसात. प्राय जाल्या. भुरग्यां खातीर कुटुंबा खातीर घोवा खातीर बायले खातीर जायतें जोडलां. दान धर्म सयत केलां. इगर्जेक बऱ्या कामाक दुबळ्या धाकट्यांक. पूण आज तांकां पळोवंक कोण ना. एकसुरपण बघता सोम्या. ती आश येता तुज्या वेंगेक सोम्या. तांच्या जिवितांत तूं बेगीन ये सोम्या. तांकां बोटलोन धर सोम्या. सोसूं जायना ती दूख सोंसतास. ती कॅन्सर पिडेची दूख, एसिडिटी, गॅस्ट्रायटीस, लिव्हराचे समस्ये, गॉल ब्लॅडराचे समस्ये, किडनीचे समस्ये, फायब्रॉइड्स, PCOD, ओवेरियन सिस्ट. जायतीं जाणां कश्ट जाता त्या काळजाच्या पिडे वरवीं. हाय ब्लड प्रेशर, हायपरटेन्शन, मानसीक पिडा राती न्हीद पडना. पाठीच्या कण्याची दूख, बसोंक जायना, उठोंक जायना, न्हिदोंक जायना. दोंपरा गांठीची दूख आनी तशेंच पेंगटाची दूख. आनी तांकां पायल्स जावन मूला व्याधी पिडे वरवीं कश्ट जाता सोम्या. मुताचे समस्ये, युरिनरी इन्फेक्शन, थोड्यांचे मुतूस रावना, प्रोस्टेट ग्लँडाचे समस्ये आनी मुताच्या जाग्यार 12 जाणांक इन्फेक्शन जालां. आनी थोड्यांक दोळ्यांचें इन्फेक्शन जालां. आनी थोड्यांक ब्रेस्टान सयत कॅन्सर, गर्भाचें कॅन्सर सगळ्यांनींतल्यान विस्तारलां. सगळ्यांनी आशा सांडल्या. पूण तरणाटी वाचोंक आशेता सोम्या. तुका आपयता सोम्या. ये म्हज्या जिवितांत म्हाका गूण कर सोम्या म्हण आशेतात. सोम्या तूं ताका आपड आनी गूण कर सोम्या. कोडकारांक गूण केला सोम्या ताका गूण कर. 18 वर्सांच्या असते स्त्रियेक गूण केल्ल्या सोम्या तूं तांकां गूण कर. 12 वर्सांच्या रक्तस्रावाच्या स्त्रियेक गूण केल्ल्या सोम्या तांकां गूण कर. मेल्ल्या लाजराक जिवंत केल्या सोम्या. मरणाच्या फासांतले तांकां तूं निवार. जायते जाणां रिणांत पडल्यात, पयशांचे समस्या आसात, व्यापार वहिवाट सारको चलना, भुरग्यांच्या शिकप आसा आनी की तरणाटपण आसा, पयशे कयतानाचे आनी उतर प्रायर कितें जातलें म्हण भियेता सोम्या. सोम्या तांकां बुडोवंक दिनाका, नाश जावंक दिनाका. तांच्या गरजांनी तूं पाव सोम्या. थोड्यांक काम ना, थोड्यांक विजा जायना, थोड्यांक पासपोर्ट ना. थोडीं बरगांवां गेल्यात, दुबय, जर्मनी, आयर्लंड, इंग्लंड, जायत्या जाग्यार काम नासतना सोम्या तुका उलो मारता. तांकां वेळार एक बरें काम मेळोवन दी. IELTS या OET एग्जामांत पास जावन दी. बऱ्या विद्या संस्थान तांकां MBBS करूंक या, तांकां MBA करूंक या, मॅनेजमेंट शिकोवंक या, नर्सिंग करूंक, इंजिनियरींग करूंक तांकां जाय आसलें शिकोवंक बऱ्या विद्या संस्थान प्रवेश दी सोम्या. सोम्या सगळ्यांचे कर्ज तुज्या पांयां तळा दवर सोम्या. तुज्या लागीं आमी परतून मागता. हांव बरें वदा जिणयेंत म्हज्या आयल्या वेळा हांव येना. तुजे बगा जियेवंक नाका. आसरो म्हजो वेंता तुका. म्हज्या जेजू जुनी हात वयर कर म्हणा. ज्या जेजू मोगाळ जेजू, मोगाळ जेजू जिणयेंत म्हज्या, जिणयेंत म्हज्या वेगीच तूं ये, बेगीच तूं ये. म्हाका तुज्या गोपांतली पय, गोपांतली पय. मोगान तुज्या, मोगान तुज्या मोगाच्यानो तुमकां हरी एकल्यान
समया जेजून फुटलून धरलेलो अनुभव येदोळूच जाला आसतलो पण हांव जावं ना तुमकां जावं दी म्हणून हांव मागतां विशेश जावन आज जो कोण जन्म दिवसाचेर शितान काजारचो वार्षिक दिवसाचेर शितान तुमकां तुमच्या जिवितांत जेजू फुटलून धरून दी म्हणून मागतां. क्रिस्टोफर जॉन तावरो जन्म दिवस. विनिफ्रेड तावरो 70th बर्थडे मुंबई. सिस्टर मरिया दीक्षा अपोस्टोलिक कार्मेलाइट सिस्टर राणीपुरा. लाविना डिसोजा राणीपुरा. तशेंच देवाक अर्घ आनी होगलाप दितात. मोंतिना लोबो आनी कुटुंब. मोंती पिंटो बळकुंजे आवर लेडी ऑफ कन्सेप्शन हिच्या मानाक कसे संस्थापीठच्या मानाक लीना अल्फोन्सो मुल्की. मरियमायेच्या मानाक सगळे कृपा आनी आशिर्वादां बरी भलायकी कुटुंबांत लाभल्या पासत जॉन क्रास्टा. सगळ्या आशिर्वादां पासत रायना सल्डाना. पवित्रिंदादीच्या मानाक जिनेव्हीव डिसोजा पवाय मुंबई. पिढा गुण केल्ल्या पासत बऱ्या विद्यासंस्थांत प्रवेश मेळ्ळेल्या पासत भुरग्यांचे शिकाप बऱ्या तरान जाल्ल्या पासत बऱ्या तरान काजाराचें कार्य जावन कुटुंबांत जायतो संतोष मेळ्ळेल्या पासत रेतेर केल्ल्या वरवीं जिवितांत एक विशेष संतोष आनंद आयिल्ल्या पासत जिणेंत बायबल वाचूना रेतेर मंदिराक गेल्या उपरांत बायबल वाचूंक एक उमेद आयिल्ल्या पासत आनी बायबल वाचूंक येदोळस 2 फावटी साध्य जाल्ल्या पासत घोव बायलां मदें माया मोगान एकवट आयिल्ल्या पासत मनस्ताप पयसरलेल्या पासत नाजाल्यार डिवोर्साच्या वाटेर आसलीं. मरणांत ते पिड्यांतले देवान निवारलेल्या पासत मोगाचो मनीस बरो जावन आस्पत्रेंत भायर फाटीं आयिल्ल्या पासत व्हड एका अवघडांतले देवान निवारलेल्या पासत रेतेर मंदिरा वचून आयल्या उपरांत आतां कुटुंबांत सदांचे मागणे आनी कुटुंबाचे मागणे परतून जिवाळ जाल्ल्या पासत सेसामार आसले समस्या सगळे इत्यास जाल्ल्या पासत जागो वेळार वांटे जाल्ल्या पासत घर विकून गेल्ल्या पासत आनी नवें घर काणयोंक देवान फावो केल्ल्या पासत आनी भुरग्याची पिडा देवान निवारलेल्या पासत चलनांतलो भुरगो चलोवंक लागल्या पासत भुरग्यांचे देणे मेळ्ळेल्या पासत आनी बरी सैरीक जाल्ल्या पासत आनी परगांवांत थंयसर कामाच्या जाग्यार प्रमोशन मेळ्ळेल्या पासत देवाक अर्घ आनी होगलाप दिता. तर आमी म्हणया अर्घ आनी होगलाप तुका समया जेजू. तर मोगाच्यान भावार्थान विश्वासान विविध त्या खातीर मागया मागोवंक उलो दिता वसंत आनी मारिटा फेर्नांडीस आनी कुटुंब फॉर ऑल प्रीस्ट एंड रिलिजियस आनी तशेंच फॉर द गुड हेल्थ मारिया क्लेविटा कुटिनो फॉर द सोल्स इन. तशेंच क्रिस्टोफर जॉन तावराच्या विशेष तेसां पासत पिडा गुण जावच्या पासत बरें काम मेळच्या पासत कामाच्या जाग्यार प्रमोशन मेळच्या पासत भुरग्यांक आतां नीट एग्जामांत पास जाल्ल्यांक बऱ्यांतल्या बऱ्या विद्या संस्थांत प्रवेश मेळच्या पासत IELTS OET एग्जामांत पास जावंक कामाच्या जाग्यार प्रमोशन मेळोवंक दुबय गेल्ल्या भुरग्याक थंयसर भुरग्यांक वेळार बरें काम मेळच्या पासत इस्रायलांत असल्या सगळ्यांनी सुरक्षीत आसच्या पासत थंयसर परमनंट काम मेळच्या पासत विजा नासतना काम करनासात आनी एक थोडी वस्तां काम करून सगळें रीण फारीक करूंक देवान फाव करच्या खातीर घराचें काम वेळार पंथाक पावच्या पासत कामागारांनी येवच्या पासत मागोवंक उलो दिला. ह्या सर तेसां पासत आमी भक्तीपणान मागया आयकमचें प्रार्थन येसम्या. आतां आमी मरण पावल्या समेस मलगड्या पासत मागया पुलकतलींत आत्म्या उडास करता सिल्विया डिकोस्टा कुवेट. देवादीन मिर्ली डिसोजा मँगलोरू. बोनावेंचर डिसोजा तशेंच कार्मीन डिसोजा निड्डोडी. पुलकतलींत आत्म्या उडास करता क्रिस्टोफर जॉन तावरो. फ्लोरिन डिसोजा ताकोडे. स्टेफन कोरिया बर्थडे रिमेंब्रन्स मुल्की. ॲग्नेस लसरादो एंजेलिन आणि इग्नेशियस अराना एस्तेल आणि सायमन कॅस्टिलिनो. 3rd डेथ एनिवर्सरी ऑफ फादर संजीव प्रसाद पिरेरा नाळा सोपारा. फादर वलेरियन मेंडोन्सा 1st डेथ एनिवर्सरी संतकट्टे उडपी. सिसिलिया पिंटो 7th year soul mass of Charles D'Souza मुल्की. Charles D'Souza 1st death anniversary of Father Valerian Mendonça. 1st death anniversary of Father Valerian Mendonça Kota. John and Benedicta D'Souza Mudarangadi. Philip and Lucy Rodriguez Kota. Aida D'Souza 1st death anniversary Reverend Father Valerian Mendonça Kalyanpur. Father J.S.T. Rodriguez's 22nd death anniversary Kankanadi. Richard Siquera 111th birth remembrance Kankanadi. Birth centenary of Winnie D'Souza. ससनाचा विषय दी तांकां येसुमिया निरंतर प्रकाशांचेर फंगोदी समाधानान ते विषय घेवन दी. आमेन. सरलेल्या समेस भावार तांचे आत्मे देवाच्या काकुतीन समाधानान ते विषय घेवन दी. आमेन.
Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. हांव ग्रेसी डिसोजा उजिरेतावन आयल्या. म्हाका मस्त बें आसलें. जोरान सांग तुजी भिरांत पयस वचून दी. म्हाका मस्त बें आसतालें. खंयच्या भशेन ल्हान भशेन म्हाका मस्त बें. कित्याक म्हळ्यार म्हजे धूव मस्त ट्रॅवल करता. पोर प्लेन क्रॅश जाल्ल्या उपरांत आनीक मस्त बें म्हाका. काल म्हाका कावन्सिलींग जाल्ल्या उपरांत म्हाका मस्त खुशी जाली. प्राध्यापक सांगलें तूं भिये नाका सक्कर सामान आसा दैविका कुलजिसो तेर्स म्हणून सक्कर सामान जाता म्हणलें देखून हर गांव जेसू होगलाप जेसू जय जय जेसू सगळी भिरांत वचून दोनी हात वयर कर जोरान सांग प्रेज द लॉर्ड बॉब मार आनी की जोरान प्रेज द लॉर्ड सरकार तुजी दू संतोष पावतले थंयता दोनी जोरान सांग प्रेज द लॉर्ड हालेलुया तुज्या कुटुंबाची सगळी संतोष पावतली हालेलुया प्रेज द लॉर्ड हालेलुया. म्हणजे दू काल ट्रॅव्हल करता ते आनी की पावोंक ना ते युरोप गेला तशें बरें येतालें पावूंक मस्त समाधान मेळ्ळें म्हाका धैर्य मेळ्ळें नाल्यार मस्त बेन दिसतालें पगडी भिरांत वता तिजी जेजूच्या नांवान भिरांत म्हणल्यार देंवसार भायर सराचें हालेलुया हर गांव जेसू तुका होगळाप तुका जेसू जय जय तुका जेसू हालेलुया. आयिल्ल्या उपरांत मस्त खुशी जाली सकाळांक येया आनी तुमी अनभोग सोडा भिरांती तावन सुटका सोडा व्हेरी गुड सगळी भिरांत गांवजेणी तावन देंवसाराच्या सैतानाच्या सर बंदडे तावन तुमी सुटका सोडा येया. गीत नंबर A16 A16. संतोषान वेदी भोवती सोम्या आयल्या तुझ्या उपकारा कर गांधीदान बलिदान भेटो च्या फुडें सरता सोम्या घाल तुझे बेसान कितलो बरो सोमी तूं आमा सर्वांचो व्हडा मोगान पोसकारताय आमचो मानता सोम्या बापून तूं मोगासो दयेन घे प्रणाम आमचो. बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. आमच्या सम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग तसेच पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सवे आसो तुमचे सवे आसो. भोव मोगाच्यानो आज आमी व्हडा संतोषान आनी आनंदान सांत थॉमस आपोस्तलाची आनी उदेंतीचो देश भारताचो आपोस्तल हाची परब आमी आचरशीता. आमकां समेस्तांक व्हरतो संतोष तुमकां हांव ह्या फेस्ताचे शुभाशय आनी आशिर्वादा मागतां. सांत थॉमस भारताचो आपोस्तल आमी सर्वांनी क्रिस्ताचो उजवाड पळोवचें म्हणून व्हडा उमेदीन भरोवन धांवन येवन ताणें सुवार्ता हांगासर परगट केल्ली जावन आसा. ताणें हांगासर आपले अकरे सप्टेंबर रगत वारोवन मार्तेर मरोन सुवार्ते खातीर जीव दिल्लो जावन आसा. कित्याक पुनर्जिवान जेजूचें दर्शन ताणें पळयलें आनी ताच्या कडवळाच्या घायाचेर ताणें दिश्ट घाल्ली. अकरे सप्टेंबर रगत सयत सम्या जेजून वारयला म्हणलें ताका खात्री जाल्ली आनी ताचो दुबाव सगळो पयस केल्लो. सांत थॉमसाच्या फेस्तांतय मोगाच्यानो आमकां उगडास येता सांत थॉमसाचो दुबाव केदो व्हरतो भागी दुबाव ताणें दुबावलेल्यान मोगाच्यानो आज आमचो दुबाव पयस केला. देखून देवाक आमी अर्घ आनी हुकलाप दिवया. सम्या जेजूच्या आपोस्तलांच आमच्या भारत देशांत सुवार्ता परगट केल्ल्या पासून आनी आमकां भावार्थाचो उजवाड मेळिल्ल्या खातीर हो भावार्थाचो उजवाड आमच्या काळजांत थीर सांबाळून आमचे सगळे दुबाव पयस सरोन भावार्थाक साक्ष दिवंक आमकां कृपा दी म्हणून ह्या मिसाच्या बलिदाना वेळार भक्तीपणी आमी मागया. सांगात सगळ्या भारत देशांत हर एकल्यान जेजूक वळख जाय. जेजू एकलो सोडवण धार म्हूण जाणा जायचें. हर एक दिमी बागवा जाय सर्गी संवसारांनी पाताळी सम्या जेजूच्या नांवाक. सुवार्ता परगट करच्या तें आमकां आळसाय आयिल्ल्या पासून आमचो भावार्थ परतून दंडलेल्या पासून आनी देवा तावन पयस सरलेल्या पासून आमी सांगाता मेळोन आमी देवा कडचें बक्षाणें मागया. हांव पातकी सर पदवीदार देवाक आनी तुमकां भाव भयणो म्हजो गुन्हे अवसरून सांगता मनान चिंतून तोंडान उसारून वायटा धरून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यान हो म्हजो अपराध
हो म्हजो भोड अपराध. ह्या पसत भगेवन सदां संकार मरयेक सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हज्या खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनाती करात म्हूण प्रार्थना मागता. सर पदवेदार देव बाप आमची काकूत करूं आनी आमची पातकां बगसून आमकां ससनाच्या जिविताक फावो. सोमिया काकूत कर, सोमिया काकूत कर, क्रिस्ता काकूत कर, क्रिस्ता काकूत कर, सोमिया काकूत कर, सोमिया काकूत कर. संतोषान महिमा आम्ही गाऊया. महिमा देवाकून सर्गी आणि शांती ताच्या इष्टा संसारी सर्वेस्वरा देवा सर्गीच्या राया सर पदवेदार देवा बापा आम्ही तुका नमस्कार करता. आम्ही तुका धीन वाचता. तुझ्या थर वैभवांपासून आम्ही तुका वाखणता. सोम्या जेजू क्रिस्ता बापाच्या एकल्या सुता सोमिया देवा देवाचे शेडये तू संसाराचे पाप काढता. आमची काकूत तू बापाच्या उजव्याक बसलाय. आमचे मागणे मानून घे कित्या पवित्रात्म्या सांगाती देव बापाचे महिमे जेजू क्रिस्ता एकलोच तू पवित्र एकलोच तू ईश्वर एकलोच तू परमेश्वर. आमेन. प्रार्थोया. सर्वेस्परा आमच्या बापा भाग्यवंत धनदूता तोमासाचे परबे दिसा हे आमचे प्रार्थन दयेन मानून घे. तुझ्या पुताची शिकवण घेवंक आमची काळजां तूं उगड आनी भावार्थाक आड दुबाव आमचेर उपराडटा तेन्ना तूं समसो भावार्थ सांबाळ. अशें भाग्यवंत तोमासा बराबर जेजूक आमचो सोमी आनी आमचो देव म्हूण सदांच वळखूंक आमकां कृपा दी. आमच्या सोम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं जो खरो देव तुज्या सगळे पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी रासवड चलयता सासनाच्या सासना. आमेन. सा पावलोन एपेसकारांक बरयल्ल्या पत्रांतलें वचप. भावा भयणीनो, हेर जातीची तुमी ह्या फुडा परकी न्ही, परदेशी न्ही. आतां तुमी देवाचे परजे सवे सहा नागरीक, देवाच्या घराण्याचे सांदे, धर्मदूतांचे आनी प्रवाद्यांचे बुन्यादीचेर तुमकां बांदून हाडल्यान जेजू क्रिस्त ह्या बांदप्याचो मुल्या फातर ताचेर उबारून सगळें बांदप वाडत सोम्याक समर्पिल्लें पवित्र मंदिर जाता. क्रिस्ताच्या एकवटाक मेळिल्ल्या तुमकां हेरां सांगता पवित्रत्म्या उदेशी देवाचें मंदिर जायशें बांदून हाडल्यान. देवाचें उतार हे देवाचे व्हड उपकार. श्लोक. सगळ्या संवसारार वचा आनी शुभ वार्ता प्रगट करा. सगळ्या संवसारा वचा आनी शुभ वार्ता प्रसार करा. सर्वेस्पराक वखाणा सर लोकांनो, ताका नावाडा सर जानांगानो. सगळ्या संवसारार वचा आनी शुभ वार्ता प्रगट करा. आमचे थंय बळवंत आनी दृढ तुजो तसो मोग ससनाक विश्वासी आमचो सर्वेस्पर. सगळ्या संवसारार वचा आनी शुभ वार्ता प्रगट करा.
सांत पेद्रूच्या पहिल्या पत्रांतले वाचप अर्सिल्लो जावन देव आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताचो बाप ताणें आपल्या व्हड काकुळतीन जेजू क्रिस्ताच्या जिवनपणा मारिपात आमकां एक जिव्या बरवशाक नव्यान जनीत केल्यांत आनी सर्गार तयार केल्ल्या एक अविनाशी आई भावीण भावानात असल्या दायजाक आयती केल्यांत अंतीम काळार प्रत्यक्ष जावंक तयार आसलेले चडवणेक देवाची पदवी भावार्था मारिपात तुमकां शाबीत सांबाळटली हाचे खातीर तुमी संतोश पावा आतां थोड्या काळाक तरावळ कश्ट तुमकां सोसूंक मेळटात जाल्यार कितें जालें फुटाक घालून व्हरून पळयलेल्या नश्वर भांगारा प्रास चड मोलादीक जावन आसलेलो तुमचो भावार्थ जेजू क्रिस्त प्रत्यक्ष जावंक आसलेल्या काळार कीर्त मान आनी महिमा जोडूंक तुमकां फावो करतलो क्रिस्ताक तुमी देखूंक ना जाल्यार तुमी ताचो मोग करतात आनी आतांय ताका तुमी पळयनात जाल्यार ताचे वयर विश्वास दवरून महिमेन भरलेल्या उतरावरत्या संतोशान तुमी उमाळटात कित्याक भावार्थाचें इनाम म्हणजे तुमच्या आत्म्याचें तारण तुमी जोडून आसात देवाचें उतार देवाचे ओळखकार हालेलुया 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 तुवें म्हाका पळयलोय देखून तूं सतमंताय तोमासा पळय नासतना सतमंतले कितले बागी हालेलुया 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 सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसो आणि तुमचे सोवे आसो जुवा प्रमाणे जेजू ख्रिस्ताची शुभ वार्ता महिमा तुका येसोम्या 12 जाणांतलो एकलो जवळो म्हणटात तो तोमास जेजू आयिल्ल्या वेळार तांचे संगता नाचलेलो आमी सुमयाक पळयलो म्हणून हेरां शिसांनी ताका सांगलें पूण तोमासान तांकां जाप दिली ताच्या हातांचेर आसलेले किड्यांचे गुर्त हांवें देखल्या शिवाय आनी त्या किड्यांच्या जाग्यार म्हजें बोट आनी ताच्या कडवळांत म्हजो हात हांवें घाल्या शिवाय हांव सतमानचो ना 8 दीस उतरले शिस्पर्त्यान घरा भितर आसले तोमासी तांचे सांगाता आसलो दारां धांपून आसलीं तरी जेजू येवन तांचे मदेगांत रावलो आनी शांती तुमकां म्हणालो उपरांत तोमासाक ताणें सांगलें तुजें बोट हांगा हाड म्हजे हात पळय तुजो हात मुखार हाडन म्हज्या कडवळांत घाल बेविश्वासी जाय नाका बगार सतमान तवळ तोमासान म्हळें म्हज्या सोमया म्हज्या देवा जेजून ताका म्हळें तुवें म्हाका पळयलोय देखून तूं सतमंताय न्हय पळय नासता सतमंतात ते कितले भागी देवाचे उतर हे वाखाणी तुका क्रिस्ता आमच्या समिया जेजू क्रिस्त ते अधिक मोगाच्या न्हू सांत तोमासाच्या दाबाजीक परबे दिसा सांत तोमासाचो दुबाव परतून परतून आमच्या नियाळाक आमी हाडटा सांत तोमासाचो दुबाव एक भागी दुबाव जावन आसा आम्हा समेस्तां खातीर तो दुबावलो म्हण येता आमी कित्याक आमकां हर एकल्यान दुबाव आसा म्हाकाच सबार पोटी देवाच्या हजरपणा विशांत देवाच्या अस्तित्वा विशांत ह्या पवित्र पुस्तकांत बरयल्ल्या संगते विशांत ह्या संवसारांत आजून घडच्या अजापां विचमितां विशांत मरियमेन दिश्टी पडच्या विशांत दुबाव येता खंडीत जावन आमकां दुबाव येवचो स्वाभावीक आनी मनशा सैमाचें तें जावन आसा पूण तोमास न्हयच दुबावता
तो दुबावतोन भायर येवंक अत्रेकता आनी म्हणटा हांवें सोम्याक पळयजय ताका पटलून धरिजय ताज्या कुडींत असले घाय हांवें पळयजय. तसो अत्रेक ताणें उसारल्या म्हळ्यार ताणें काळजांत तावन मागलें आनी सोम्यान ताका एका हप्त्या भितर तो अवकाश फावो केलो. आनी जेन्ना जेजूक ताणें पळयलें पुनर्जीवन जेजूक माथ्या थावन पांय पर्यंत थंयसर खुर्साचे घाय घेतले घाय ताणें सोंसल्यात आनी विशेश जावन तो कडवळाचो घाय आनी तातूं अख्रेस तें रगत उदक सयत ताणें व्हरयलां. हें सगळें पळयलो सान तोमास संपूर्ण तरान बदलता. वय जेजूक आरावन धरता पटलून धरता जेजू ताका आरावन धरता पटलून धरता. तो अनुभव तो केदींच विसरना. धांवन धांवन तो सुवार्ता प्रकट करता. देखून जेजून थंयसर म्हळें वय पळय नासतना हात येतात ते कितले भागी. तोमासान तरी अजापां विजमी तो सगळीं पळयलीं आनी अकरे पुनर्जीवन जेजू क्रिस्ताच्या कुडीच्या दोळ्यांनी पळयलें. पूण मोगाच्यान आमी आमच्या आत्म्याच्या दोळ्यांनी पळोवया, आमी पातयेवया, विस्वास दवरया आनी आमी संपूर्ण तरान सोम्यातय नवी जातल्या रुपांतर जातल्या असले भाग आमकां हर एकल्या फावो जावन दी म्हणून आमी मागया. तर आमी भावार्थ एकानी जाते वाती आमी उसारया. सतमंता देवाक सरपदवेदार बापाक सर्ग आनी प्रतिमेच्या रचणाराक आनी जेजू क्रिस्ताक ताचे एकल्याच पुताक आमच्या सोम्याक जो पवित्र आत्म्यावरी गर्भेत समावलो अवंकार मर्येतान जल्मलो पोंच ताका ताणें कससले ताका खुर्सार चडलो तो मेलो आनी ताका निकेपिलो तो मेल्ल्या मदें देवलो तिस दिसा मेल्ल्यांतलो परतून जिवन जालो सर्गार चडलो सर पदवीदार देवपाच्या उजव्या बसला थंयतान जिव्यांची मेल्ल्यांची झडती करूं येतलो सदमंतां पवित्र आत्म्या कथोलीक पवित्र सभेक भक्तांचो एकतार पथकांचें भक्षणें कुडीचें जिवानपण सासणाचें जिवीत आमेन. गीत नंबर C22 C22. कानिको ये बापा पेटयता वास्तुका स्वीकार कर ये बापा बोंड्या बायना संगी पेटयता ही देनी मानून तुगे ये बापा स्वीकार कर बापा कानी मोगन दिता तुका आशीर्वादित कर मोगन तुझ्या तिंबर जीवन आमचे नंदन कर. भावा भयणीनो आमी बेटोवचें मिसाचें बलिदान सर पदवीदार देव बापाक मानता तसलें जावं दी म्हण मागात. तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाकडे महिमेक आमचे नक्की पयशे बेजादा भाग सर्वेस्पोर म्हणून घे. सर्वेस्पर आमच्या देवा तुवें दिल्ली ही देणी आमी तुका भेटयता आनी तुज्या धनभृता भगवंत तोमासा बरी जेजू आमचो देव म्हूण वळखून तुका आमी दिन वाचता. आमची बेटवणी मानून घे आनी सर दुबावांचेर जैत व्हरून तुवें आमकां दिल्लो भावार्थ सत्नयेन सांबाळूंक आनी ताचे प्रमाणे जियोंक आमकां कृपा दी. तुज्या पुता जेजूचे नांवी सर्वेस्पर तुमचे सवे आसो तुमचे सवे आसो आमची काळजां उभारुया आमी ती सर्वेस्परांतय उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवा दिन वासुया वय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा सर पदवीदारांनी सासणाच्या देवा आमी तुका दिन वासूंक फावो. हो कायदो नितीसो आनी आमच्या फायद्यासो. आमच्या सावस्नीक गवळ्या तुजो हिण तूं केदीन सांडिनाय पूण भाग्यवंत धर्मदूतां वरवीं निरंतरी तो राखताय. तुजी पवित्र सभा चलोवच्याक तुज्या पुताचे प्रतिनिधी तुवें तांकां केल्याय. देखून आतां देवदूतां बराबर तुज्या महिमेचें कीर्तन आमी निरंतरी गायता. पवित्र दळबारांचो सर्वेस्पर तूं सर्गांनी संसार भरला तुज्या वैभवान पूण सर्गी तुका जय जय. सर्वेस्पराचे नावी येता ताका जय पूण सर्गी तुका जय जय पूण सर्गी तुका जय जय.
बापा खरोच तूं पवित्र, तूंच सगळ्या पवित्रपणाची झर. तुज्या पवित्र आत्म्या धाडून ही देणी पवित्र कर म्हण आमी मागता. जावन दी ती आमकां आमच्या समिया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपले कुशेन ताणें कश्ट मरण सोसूंक आदीं ताणें उंडो घेतलो. तुका दिन वाचून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें, हो तुमी समेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पूची. म्हज्या समिया म्हज्या देवा. तेच परी जेवण जाता आसतना काल्स घेतली, तुका नव्यान दिन वाचलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी समेस्त घेयात आनी हांतले पियेयात. ही म्हज्या रक्ताची काल्स, नव्या आनी सासणीक हराराचें हें रगत. पातकांचे बोगसाणें मेळच्या तुमच्या पासत आनी समेस्त मनशां पासत तें वारवतलें. हे म्हज्या उगडासाक करात. म्हज्या समिया म्हज्या देवा. भावार्था सो घुट परगटुया. जेजू मेलो, जेजू जीवन जाला, जेजू नव्यान येतलो. बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवांतपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिवीत असो उंड आनी सडणची काल तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचता. आनी जेजूची कूड आनी रगत सेवतले आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्यावरून एकठांय कर म्हण आमी नम्रतेन मागता. सर्वेस्पराक्य प्रितुमेचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर आनी लियो आमच्या भगवान बापा पिटर पावल आमच्या गवळी बापा आनी सगळे याजकी वर्गां बराबर तिका प्रिती मोगांत वाडय. पुनर्जिवंतपणाचो बरोवसो धरून मेल्यांत ते आमच्या भावा भयणींची काकुळट कर. तांकां आनी तुजी इश्टगतींत मेल्ल्या सुमेस्तांक तुजें परचळीत मुखामोळ पळोवंक फावो कर. आमा सुमेस्तांची दया कर म्हण आमी मागता. अंकुवार मरिया देवाचे माये संगाती भगवान जुजेतीचो पती भगवान धर्मदुतारी सर्व काळी तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बराबर भगवान थॉमस सांत आर्नोल्ड जॉन्सन जोसेफ रेनार्ड मेट्स आनी एसपीडी मार्तिरां संगाता ससनाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या संगाता तुजी महिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं, त्यास जेजू वरवीं, त्यास जेजू सांगाता, त्यास जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर्पोद्वेदार बापा सर्वंदन आनी वैभव तुका सासनाच्या सासना. जेजून शिकयल्या बरी देवाक बापा म्हण आपोवया. आमच्या बापा सर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज्य आमकां येवं, तुजी कुशी सर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्या बक्षिता तशी आमची पातकां बोगोस आनी आमकां दाळ्ळेन पडोवंक दिवं नाका पूण वायटांतलें आमकां निवार. सर्वेस्परासोर वायटांतलें आमकां निवार. आमच्या जिवितांत आमकां स्वस्थकाय दी. सर्गीचें भाग आनी आमच्या सोडूनदरा जेजू क्रिस्ताचें येणें भरवशान रयतल्यांक आमकां तुजे उदार काकुतीन सोर पातकांतलें सुटय आनी सोर आकांतांतलें वाठय. कित्याक रसवडकी पदवी आनी महिमा तुजी ससनाच्या ससना समिया जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदूतांक म्हळें तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्ही पूण तुज्या पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी आमकां तुजे कशे प्रमाणे शांती दी आनी एकवटान सांबाळ. जो जी येता आनी रासवड चलयताय ससनाच्या ससनाक समिया जेजू क्रिस्ताची शांती समाधान सदांच घाल तुमचे सवय आसो. एकामेका शांती दिया. शांती देवाची शिळी संवसाराचें पाप करतले आमची काकूट कर. देवाची शिळी संवसाराचें पाप करतले आमची काकूट कर. देवाची शिळी संवसाराचें पाप करतले आमकां शांती दी. हो आमचो समी जेजू क्रिस्त देवाची शेळी संवसाराचें पाप करता ती ह्या शेळयेच्या पवित्र जेवणाक आपण मेळलेली आमी सर्व सुभागी. समिया तुवें म्हाका फावना तुज्या उतरांत म्हाका भलायकी मेळटली.
क्रिस्ताची कूड आनी रगत ससनाच्या जिवितां आमकां सांबाळूं. आमेन. गीत नंबर D85 D85. सर्गीच्या बोंड्या जीवदातारा ये काळजान तूं सर्गी राया खालत्या बोळ्या देव कुवारा बिगडार करा आमच्या काळजान धन्या आमच्या सोम्या जिव्या देवा आमच्या धन्या दैवी जीवा सर्गी राया आमच्या सर्वा आमच्या मोगार सोडवंदारा सर्गी राया आमच्या सर्वा आमच्या मोगार सोडवंदारा. मोगाळा जेजू तूं भोव पवित्र सक्रामेंतांत खरोच हजर आसाय. म्हज्या काळजांत तूं आयलाय. तुका हांव म्हज्या कुडीच्या दोळ्यांनी पळोवंक सकाना तरी म्हज्या आत्म्याच्या दोळ्यांनी तुका पळोवंक शकता. तुका आरावन धरता. तुका पोटलोवन धरता. तुज्या कुर्साच्या घायांचेर हांव दीस लायतां आनी हांव ही म्हणटा म्हज्या सोमिया म्हज्या देवा म्हज्या सोमिया म्हज्या देवा म्हज्या सोमिया म्हज्या देवा. प्रार्थोया. देवा आमच्या बापा पोळ्या नासतना भावार्थ धरता ती सुभागी म्हणून तुज्या पुतान आमकां सांगून दवरलां. भाग्यवंत तोमासाच्या विनवणेन आमच्या दिसपडत्या जिणयेंत भावार्थाच्या दिश्टीन तुका पळोवंक आनी तुजो अनुभव करूंक आनी तुजी सुवार्ता परगट करूंक आमकां फावो कर. तुज्या पुता जेजूचे नांवी. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसो आनी सर पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मा तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालू. भोवमोगाच्यान तुमकां समेस्तां तुमच्या कुटुंबा सांगाता सांत तोमासाच्या परबेचे शुभाशय हांव पाठयतां. सोनवाराच्या दिसा एका दिसाचेर येतेर आसा. सगळीं सांगाता येवन आमच्या सोमियाक म्हज्या सोमिया म्हज्या देवा म्हण आपोवया. आयतारा जुलायच्या 6 तारखेतावन ब्रेस्तारा 10 तारखे पर्यंत कोंगणेंत विशेष वस्ती रेतेर आसा. सुडकेचे रेतेर पवित्र आत्म्याच्या अभिशेकाचे रेतेर राजी संदानाचे रेतेर आनी तशेंच आंतरी बरी भलायकेचे रेतेर ह्या रेतेरेचो फायदो सोडा. कुटुंबा समेत या पावसाळ्या दिसांनी वय सोमिया सांगाता वेळ करसूनचे आमचे एक वर्तें भाग जावन आसा. तुमकां मोगाचो स्वागत. वसोन यात क्रिस्ताच्या शांतेन तुमकां धाडता. देवाचे वडुपकार. भाग्यवंत मासा आमचे तुझी दिसका देवा कानन महिमा दिवन जियतो. भाग्यवंत मासा आमचे तुझी दिसका देवा कानन महिमा दिवन जियतो फावोका. उदार मोनान आमी सेवा करून उर्जित करून देनी जियम सादी जिनी. भाग्यवंत मासा आमचे तुझी दिसका देवा कानन महिमा दिवन जियतो फावो. भाग्यवंत मासा आमचे तुझी दिसका देवा कानन महिमा दिवन जियतो फावो. मोगाळ पुता सोवे औपार मोरी आशीर्वादी आमकां. भगवंत पुस्तकाचे कृपेन आमकां आमचे देवा आमच्या दुस्मनांतले बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी. आमेन.